इको सेन्सिटिव्ह झोनांतले तुमचे कितें पडटा ते बाबा जाय वो नाका आनी आमचे सगळे पंचांनी सगळ्यांनी ओपोज केलो बाबा हो सर्वे नंबर आमकां तितून नाका म्हणून आनी आमी तिजो निशेध मारलो बाबा आमकां तो नाका आनी आयज हे हितूंक तुमी म्हणटा कितें हें वायल्ड लायफ हिंगा इलिगल चलता हें चलता जाल्यार जे पळय आमचे मुखार मुखार जावपाचें आहा तेंय इलिगलूच हितून वायल्ड लायफान आसा जाल्यार ते जातले जाल्यार आमची फुडें कितें ही गाडी खंय चलोवपाच्यो. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आशा आशिल्ली की आमकां एक 4 महिने किंवा 5 महिने एक काम मेळटलें आनी ताका 2 रुपया रेट वाडोवनूय बी आमी जो विलास बाबा कडेन आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मिटींग केल्ली मुख्यमंत्र्या कडेन आमी 4-5 फावटी गेल्ले तेन्ना अशें करून एक 2 रुपया हे वाडोवन खंय तरी हो ट्रान्सपोर्ट आमी सुरू केल्लो आनी अशें दिशिल्लें की हातूंतल्यान खंय तरी आमी एटलिस्ट मातशी तरी सर्वायवल जातलें अशें म्हणून पूण हें जर सगळें जर पळयलें जर वास्तुस्थिती एक 2 दिसांनी एक रॅक घेवन एक रॅक अर्दी खाली जाल्ली अर्दो माल अजुनूय आसा ती बंद पडिल्ली आसा तेन्ना हांव जेन्ना हे मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां की गव्हर्मेंटाक कारण जो तो म्हणटा की रिजर्व फॉरेस्ट जर फॉरेस्ट जर तर रिजर्व फॉरेस्ट म्हणून जर हे सगळे जर तर डिक्लेअर जाले फाल्यां कोर्टाची जर ऑर्डर जाली आतां इंट्रीम ऑर्डर जी पयली स्टे दिल्ली आसा फुडें जर ऑर्डर जाली जाल्यार मेन म्हणल्यार आमची हांगा हो फूल भाग जो आसा तो म्हाका दिसता रिजर्व फॉरेस्टाकूच येता कारण NS मायल पर्यंत फोमेंतोचो जो आसा तो रिजर्व फॉरेस्ट पर्यंत येता तेन्ना सगळो जो मायनिंगाचो धंदोच आसा न्ही जेन्ना कॉमर्शियल म्हणटा तो बिझनस जो आसा तो रिजर्व फॉरेस्टाक खंय तरी चलना तेन्ना सगळीं दुकानां म्हण प्रत्येकाचेर परिस्थिती जी वायट येवची न्ही जे पेपरवर्क आसा ते पेपरवर्काचेर सोंपें आसता ऑर्डर दिवप जेन्ना प्रॅक्टिकली जेन्ना पळयता कोर्ट तेन्ना येवन बाबा हांगा वास्तुस्थिती कितें आसता ती पळोवपाक लोकांचे लोक वस्ती आसा हांगा धंदेकार आसात तशें कुळय भाग लागता तेन्ना हांगा सगळे खंय ना खंय हे मोठे प्रमाणात लुकसाण जावंक शकता तेन्ना अशी जावची न्ही हांव हे तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडिया माध्यमांतल्यान मागतां की मुख्यमंत्र्या कडेन हातूंत भितर इंटरफियरन्स करून खंय तरी एक वाट काडची आनी हातूंतल्यान आमकां मुक्त करचें. हांव एक 5 मेंबर जेन्ना इको सेन्सिटिव्ह झोन आयलो तेन्ना आमचे सर्क्युलर आयलो तुमचे कितें आहा इको सेन्सिटिव्ह झोनांतले तुमचे कितें पडटा ते बाबा जाय वो नाका आनी आमचे सगळे पंचांनी सगळ्यांनी ओपोज केलो बाबा हो सर्वे नंबर आमकां तितून नाका म्हणून आनी आमी तिजो निशेध मारलो बाबा आमकां तो नाका आनी आयज हे हितूंक तुमी म्हणटा कितें हें वायल्ड लायफ हिंगा इलिगल चलता हें चलता जाल्यार जे पळय आमचे मुखार जावपाचें आहा तेंय इलिगलूच हितून वायल्ड लायफान आसा जाल्यार ते जातले जाल्यार आमची फुडें कितें ही गाडी खंय चलोवपाच्यो कोण इकल्यार वचून ते घेवपा ना बरें मुखार हे बाबा इतले गाडी खंय कोणा इकतले अरे एक बाबा एक गव्हर्मेंटाचो विश्वास धरून आमी एक काम सुरू केल्लें ताचेर रेड जाली आनी मुखार डंप पॉलिसी येतली म्हणून तेची विश्वास धरून काम केलें जाल्यार हे तो रिएक्ट लागलो ही ऑर्डर तर जाली जाल्यार मुखार आनी आमचे मुखार हे सायडीकूच जावचें ना खंयच्यारूच जावपा ना म्हणटकीर हे पळय कोण केलां तेणें बाबा चिंतपा जाय आसलो पयलीं बाबा हें बरें चलतलें कामाल पडटलें बरोबर चिंताय मुखार कितें जाता तें आमकां काम जाय मुखार काम कोण चलयता तें आमकां नाका बाबा एक ट्रीप मारली जाल्यार ती आमकां पेमेंट मेळटलो ते कितें मेळटलें म्हणून एक काम एक ट्रीप मारता आमी फुकट मारपाना तो कितें तो कॉन्ट्रॅक्टर कितें करून चलयता चलय तुका जाल्यार तूं घे तूं चलय आनी आमकां काम दी आमी तुगे कामाक लागून तुजे कोणाचें अपोज ना तेका दिलो म्हणून आमी अपोज ना आनी तुकाय दिलो म्हणून अपोज ना तुगे काम तूं कोणेंय चालू केलें आमी बाबा एक हें ट्रीप मारतले जाल्यार तोच पेमेंट आमकां मेळटलो तेजेर एक्स्ट्रा आमकां कांय मेळपाना तूं कॉन्ट्रॅक्ट घे ना कितें कर तें कितें आहा तें बरे भशेन चलय बाबा हेजेर मातशी नियाळ कर 10 जाणां चीत बाबा तें फुडलें कितें जातलें तें 10 जाणां हे काम स्टार्ट जालें हे हिंगा लोकल बाबा एका बायलांक काम मेळ्ळें तुमकां जर इतली पावर आसा सगळें आहा चलतात जाल्यार कितें फार्मींग कराय हे गांवच्या लोकांक कितें काम दे आमचोय काम ते सायडीचो काम लोक आहा तांकांय काम मेळटलें हे असलें करून हे बोन उडयन कोणाच्या पोटार पांय घेवन हें जावपाना. फाटल्या 4-5 दिसां पयलीं आमी जे काल्या यार्डा पळय जे रेल्वे यार्डा पळय जो आयरन वर्क स्टार्ट जातालो तेजे इंटरीम स्टे दिल्या हायकोर्टाच्यान आनी रीट पिटिशन कोणी घातलेलें क्लाउड आल्वारिसान घातलेलें आनी सो आल्वारिसान घातलें रीट पिटिशन जालें आनी म्हणून ताका आमी आयज निशेध सभा दिली आनी खास करून निशेध सभा इतल्याच खातीर घातलेली की आमची रिप्रेझेंटेटीव नरेंद्र गांवकर सरपंचान ही सगळ्या पिटिशनां फायल केल्ली आनी ह्या पिटिशनाक तांकां पार्टी केल्ली पूण पार्टी केल्ली म्हणून एक्चुली आमकां दिसतालें की सरपंचा जेन्ना पार्टी केल्या तेन्ना सरपंचाच्या आदोगादान थंय आर्ग्युमेंट करपाक
करपाक जाय आसलें की काले पंचायतीक कितली बेनिफीट आसा किंवा म्हणजे पॉझिटिव्हली तेणी थंय आर्ग्युमेंट करपाक ते कांयच केलें ना म्हणून आमी आयज निश्चय सभा दवरलेली. तुम्ही बद्दल कितें सांगताले कितें NGT NGT कशें आसा आतां तें कितें जालें हांगा एंटायर इश्यू आसा पळय ते सगळे कोर्टांत जाले, मामलेदारां जाले, म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलाक केस जाली थंय भायर पडली, म्हणजे सगळ्यांक हायकोर्टान केले, हायकोर्टान पोल्युशना बोर्ड दाखयलें, पोल्युशनान क्लियर कट करून ते सगळे जाले आनी लास्टाक ते खंय पावले, ते लास्टाक पावले NGTक पावले. आनी NGT कशी जाले, NGT केस कोणी घातली ती तुमकां सांगता. NGT केस आमगे म्हणजे ह्या सायडीच्यान एक म्हणजे जाणटी वयस्क मनीस आसा तिका फुड्यान दवरल्या, पार्वती कामत म्हणटा तेजे नांवार NGT गेल्या. आनी दुर्भाग्याची गोश्ट अशी आसा की ती रिप्रेझेंट कोण करता, आमचे उदय बिचोलकर म्हणटा आदवोगाद. आनी होच आदवोगाद आमगे काले गांवां वायल्ड लायफ सेंच्युरी पळय म्हणजे आमचो गांव वायल्ड लायफा पडटा म्हणून काल्या मोल्या केसी लडयता. जवळ जवळ 17 वर्सां जाली की हें वायल्ड लायफ काडचें की हें फॉरेस्टाचें काडचें म्हणून. आनी होच आदवोगाद आज NGTक वयता की हें वायल्ड लायफ आनी हें भगवान महावीर लायफ म्हणजे आमची दुर्भाग्य काले गांवाची. केन्ना मेळटा आमची मोस्ट प्रोबेबली आमी सोमारा म्हणटाले पूण सोमाराक आमकां कितें जाता मोस्ट प्रोबेबली मंडे इवनिंग ऑर ट्युजडे मॉर्निंग मेळपाचें आमचें प्लॅनिंग आसा. सायनींग मेमोरंडम दितले हय मोस्टली आमी तें करपाचें प्लॅन आसा. कशें आसा हो इश्यू फक्त नॉट ओन्ली दीस काल्याक लोडिंग आनी अनलोडिंग, हो वायल्ड लायफ म्हणटा तो एंटायर सावड्डे मतदारसंघ येता, टोटल येता, सांगे येता, सावड्डे मतदारसंघ वायल्ड लायफाक येता. सो हें ऑर्डर समज जालें जाल्यार हो सगळ्यांक त्रासदायक येता. जो कर्नाटकांतल्यान जो आयन वयर येतालो आनी काल्या जो यार्डा भितर तो काल्या येतालो आनी लोडिंग जालें परत खंय तरी सावड्डे कुसड्या वयतालो. पूण ह्या हितूंतल्यान खंय तरी बबन जो नरेंद्र गांवकर जो सरपंच आसा तेणी खंय तरी क्लावड आल्वारीस हेचे फुडें वचून सगळें डॉक्युमेंट तेजे कडेन सबमीट करून आनी हें सगळें जे आमचे महावीर अभयारण्य येता, रिजर्व फॉरेस्टां येता अशें दावो केला. आनी तेजे नंतर खंय तरी ह्या मालाक स्थगिती लोडिंगाक स्थगिती मेळ्ळी आसा आनी तेजो 23 तारखेक हो निकाल जावपाचो आसा. पूण हो निकाल जर जालो जाल्यार हो काले पुरतो संपूर्ण गोंयांक भितर हो खंय तरी एक कायदो जो आसा तो लागू जातलो आनी कोणाक घर सुद्दां न्हू किंवा बारीक झोपडी सुद्दां काडपाक मेळपाना अशें हो कायदो आसा. आयज निशेध सभा जी आसा ती निशेध सभा जाल्ली आसा आनीक सावर्डे, सांगे तशें कुळे जे ट्रक असोसिएशन आसा तेंचे अध्यक्ष येयल्ले, ट्रक मालक जे आसा ते मोठे प्रमाणान येयल्ले आसा. हांगा किशोरान जी मिटींग आसा निशेध सभा ती हें केल्ली आसा. आनी हितून जर पळयत जाल्यार काले बरोबर जो गोंयांक जो लॉस जावपाचो आसा तो महाभयंकर आसा. आनीक सरपंच जो आसा नरेंद्र उर्फ बबन गांवकर हेजे टोटल लोक जे आसा ते सगळे चवताळले आसा आनी वातावरण आसा ते तापत गेल्लें आसा. म्हणजे एकंदरीत ह्या हितून भितर डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसतलो किंवा जो आमचो अध्यक्ष आसा भारतीय जनता पार्टीचो तेणी जाता तितले बेगीन तालावडेन ह्या सरपंचाचें एक्शन घेवपाक जाय अशें हांगा लोकांचें म्हणणें आसा. आनी ह्या निशेध सभे भितर हांगा बबन हेजो हांगा निशेध केल्लो आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.